Babaci ani Putarci ani Bovidat Mieci Navi. आमच्या सोम्याची सुक्रिस्ताची कृपा देवाचो भोग आणि पवित्रात्म्याचो एकूण तुमची सगळी आसूं. मोगाळ बाबा भयणू, आज आम्ही वडील कुशलतायेन आणि बाबार्थान देवा दिन वाचून आम्ही एकठांय जाया. भाग्यून सेबास्त्यावाच्या सोबीत जिवितांतली आपणाच्या जिवितांतल्या ताणें जेजू गोवाय दिली आनी आमकां सगळ्यांक हो भाग्यून जेजूचे साक्षीदार जावन आपयता. ताणें आपणाच्या रोगतान जेजू गोवाय दिली जाल्यार आमी सगळ्यांनी आमच्या उतरांनी, कुरम्यांनी आनी जिविताचे विधींतल्यान आमी जेजू गोवाय घेवन ह्या दिसाक आमकां सगळ्यांक कृपा मागता आसतना आज आमच्या गोंयांत जेजूच्या कुडकीक भेटयलो आयतार आनी समोरता दोतोरीचो आयतार. आमकां सगळ्यांक ही जेजूची पडोवप घेवन आनी तो जेजूची पडोवप दुसऱ्यांक दिवन आमकां कितें आयलो आसा. आमच्या जिवितांतल्यान हें आमचें कार्य आमी जबाबदारेन आनी मोगान पाडून आमकां सगळ्यांक कृपा मागता आसतना हो दोतोरीचो वावर करून जायतीं जाणां आमच्या गोंयांत वावुरतात. जाय पाद्री वाद्री, आवय बापूय आनी गिरीत भाशेन संदेशकार देवाचो आशिर्वाद तांचे सगळ्यांचेर मागुया. आनी जेन्ना ह्या वाड्याक आमी ही परब समोर उरता तेन्ना ह्या गांवच्या दर एका घराब्याचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. जी आमची भाव भयणां गेल्या वर्साक नासलीं ह्या वर्साक ना सोपून गेल्यात तांकां सासणीक सूख मागुया. जी पिडीत आसात तांकां बरे भलायकेचें देणें फावो करून मागुया. जायतीं आमची गांवची भाव भयणां बरे परदेसांत भाव करतात. तांचोय उगडास करून देवाक तांचेरूय आशिर्वाद घालून आमी ह्या दिसाक तांचे खातीर मागुया. आनी दिसाची भेट आमकां सगळ्यांक व्हरतन जावं. देवा मुखार आमी पाक किंवा परतून घेवन खातीर देवाचे आनी एकामेकाचे गोगसोय मागुया. हांव तुका सोड कोटेला देवाक आनी तुमकां हांव आपयलो म्हजो देव सांगता मनाची गोड आनी मनाचो जालो वायट लागून आनी मोडे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. देवा सोड आनी वचनां सांगपाक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां हांव आपयलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सो पदवीदार देव आमची काकूट करून आनी आमची प्रार्थना बसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक So
की ओकेपणान आमी मागीर सभास्थळाची मजती देवाक उक्ती करूया. आज सकाळी आमचे करपात्री बापाचे जावन सिल्वा हे संवसारांत वतरना. देवान ताका सासणीक सूख दिवन आमचे वागणे ताचे खातीर जावं. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भाग्यवान सभास्थळान तुज्या लोक साक्षान वेद धुली नासतना आपलो वावड परगडून जातलो आनी दोगतावण्यांक सांपडल्या आपल्या भावा भयणींक भावार्थाक ती रावूंक दिलो. ही पळसुरी देख आमच्या थोड्या मुखार दवरून ताची परबावी सौरभता खऱ्या भावार्थाक ती रावूंक आनी मनशाच्या आत्म्या परस तुज्या आत्म्या वाडूंक तुजी वडादी कृपा आमकां दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं दोतोरागेर तुजी सगळी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजकोट चलयता सासणाच्या सासणाक. भाग्यवान पावलो कोरिंथकारांक बरयलेलें चिठी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, शुभोतमान परपडचें काम म्हणल्यार म्हाका भोटीक न्हय, तो एक म्हाका
दिवंक वसपता बरोबर हांवूय वसप जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सोबत जालो. शुभ वर्तमानान म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें उद्गार. कोणेसुरी आपणाच्या इश्टापासून आपलो जीव दिलो. हाचे परस व्हडलो मोग ना. ही उतरां आमकां जेजूचीच मेळटात. जुवाचें शुभ वर्तमान 15-22 जेजू आमकां म्हणटा, कोणेसुरी आपणाचो जीव म्हजे पासून दिलो. हो व्हडल्यांतलो व्हडलो मोग. हो मोग सेबास्त्यान आपणाच्या जिवितांतल्यान शांती पावयलो. जेजूच्या मोगा खातीर तो मारती वो लोक साक्षी कसो रोगतान ताणें जेजू गोवाय दिली. हितून आपणाच्या व्हडल्या इश्टा खातीर आपणाचो उत्तम मोग बायल सेबास्त्यान दाखयलो. बाबड्यानो, आज ताची परब आमी जेन्ना मेगाचो समोरता ह्या जेजूच्या मोगाची समोरवणी करता तेन्ना हो भाग्य आमकां कितें सांगता. आमकां चोडेल्या कडेन एक करीत ताचो संदेश तुमच्या जिवितांतल्यान हो जेजूचो मोग अनुभवा. हो जेजूचो मोग तुमच्या जिवितांत जिया आनी तुमच्या जिवितांतल्यान ह्या जेजूच्या मोगाक गोवाई दिया.
बाबा भयणो जेजूच्या मोगाक आमी कसो गोवायनी केले आतांय सभा जेजूस आमकां दिला पोत्तून जोवाच्या शुभ वर्तमानान 14वो एपिसोड 23 पिलो जॉन चॅप्टर 14 वर्स 23 जेजू म्हणटा कोण म्हजो भोग करता जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळटलो हो भयणो देवाचो भोग करप म्हळ्यार व्हडलो समोरून करप सायबा म्हणप वचप देवाचो भोग करप म्हळ्यार ताच्यो आज्ञा पाळप आनी कशी आमची ताची आज्ञा पाळप म्हळ्यार कितें आयकल्यार पळोवप काय सेर्वांवाची तोखणाय केल्यार पळोवप काय देवाचो पुतळो येता तेन्ना ताची टिका केल्यारूच पळोवप काय हो भयणो ह्यो आज्ञा पाळप म्हळ्यार हांव म्हणें तुमच्याच जिवितांतल्यान शिकलो कांय काळ फाटीं त्या एका भुरग्याचो बापूय आपणाचो अणभव सांगप म्हणटालो Father, I'm living a new life because of my 5-year-old son who is now 8 years. बापूय म्हणटालो फादर हांव एक नवें जिवीत जियेता म्हज्या ल्हान पुताक 5 वर्सांच्या पुताक जो आज 8 वर्सांचो जालो आनी हांव खूब अजाप आसा 5 वर्सांच्या पुताक आतां नवें जिवीत कशें कितें तो सांगतालो फादर 3 वर्सां आनी I was a terror at home. हांव निष्ठूर मनीस कसो आसलो खूब सोरोप येतालो आनी सोरोप येवन घरांत मोडफोड करतालो इतलें की हांव घरांत भितर सोदता म्हणून सोंपल्यार भिरांत येतालो म्हज्यो 2 धुवो आसल्यो व्हडल्यो वाडलेल्यो हांव रातचो कितलेय लेट येवं म्हजे भिरांती हांव फुडल्या दारांतल्यान भितर सरलो जाल्यार ती फाटल्या दारांतल्यान भायर सरून शेजाऱ्याक घेवन मेळटाली इतली घरांत रावून सोबीत आसली म्हजो ल्हान पूत आसलो इतलो म्हाका भियेतालो ताचो हांव येता तेन्ना म्हजे चुडकेक लागून आसलो मेजाच्या पोंदार खोदेलाच्या पोंदार खाटी पोंदार वचून न्हिदतालो म्हजे नदरेकूच येनासलो आनी पयल्यारूय हातूच फडफडटा जायते वर्सां चलली म्हजी बायल म्हाका केन्नाच नांवां उलोवप नासलें वेत्यार गेलो म्हणटा पूण फादर म्हाका हें कांयच कळप नासलें फकत म्हजो सोरो आनी म्हाका जाय तें करपाचें एका दिसा तसोच आपूण सुमार रातच्या 10:30 खूब सोरो घेवन सोदाचे भाशेन आयलो जायते फावटी फुडले दार आसा ते बेश्टे आड करून दवरताले कित्याक तेन्ना हांव खूब उशीर येतालो ताची जेट पिडा आसताली त्या दिसा दार आड केलें नासलें बापूय सांगतालो त्या दिसा जेन्ना आपूण भितर सरलो तेन्ना केन्नाच पळोवंक ना तसलें चित्र हांवें पळयलें I saw a very shocking and touching sight. तो सांगतालो भितर सरलो तेन्ना आमच्या घरांत भितर सरता थंयसर एक व्हडली जेजूची कुसार किड्यागली इमाज आसा ते इमाजी मुखार म्हजो ल्हान पूत आसा तो दिवी घालून दोळे बंद करून हात जोडून जेजू लागीं कितें तरी मागता जेन्ना दाराचो आवाज आयलो अशी पोळ काडली पूण त्या दिसा धांवलो ना सारको म्हजेशी आयलो म्हज्या दोळ्यांत दोळे घातले म्हाका गुड फ्रेंड म्हणलें आनी म्हाका विचारलो Dad, are you never going to be good? म्हाका विचारलो बाय तूं केन्नाच बरो जावचो ना रे आनी बापूय सांगतालो फादर वयच्यानूच रायले हांवूच नाको हांवें ताका जबाब दिलो Son, for your love, I am trying to be good. Please pray for me. हांवें ताका जबाब दिलो खुदा तुज्या भोगा खातीर हांव बरो जावंक पावतलो माग म्हजे पासून आतां बाय सांगतालो फादर ते कोडयेक आज 3 वर्सां जालीं हांवें सोऱ्याक हात लायलो म्हज्या पुतान म्हाका नवें जिवीत दिलां तेच्या भोवण्यान ह्या पुताची तोखणाय करपाची आनी बापायची तोखणाय करपाची कित्याक त्या बापायच्यान त्या पुताचे 2 तापला करून म्हणून येताले तूं येतोच असो म्हाका शकलो सांगता पूण त्या दिसा पुताच्या तोंडांतल्यान देव उडयलो पांय देवाचो संदेश धार्मिकायेन आयकलो तो जिवितांत नियाळलो आपणाच्या जिवितांत लायलो आनी आपणाचें जिवीत नवें केलें तेच्या भोवण्यान
जेजू सबूक म्हळ्यार ताचो आज्ञा पाळप सगळीं देवाचो संदेश आयकता नियाळटा जिवितांत पाळटा आनी जी आतांचे परवडे आपणाचें जिवीत बदलता हो की जेजूक मानता तसो मोगाचो शिस्त आसा हो म्हणून निकतेंच येशू वर्तमान वाचनांत ते तुमी चिंतात आयकलां जाल्यार तातूंत जेजू आपणाच्या शिसाक निमणो कसो संदेश दिता काय म्हणटा सगळ्या संवसाराक वचात आनी म्हजी खूब बरी खबर सगळ्याक दुसऱ्याक शिकया बापाची पुताच्या पवित्र आत्म्याची ताका पवित्र नाम दिया हो म्हणून बायबल सेबास्त्यान हो जेजूचो संदेश एके भाशेन आयकलो तिसऱ्या शेकड्यांत ताचे जिवीत आमी जायते फावटी आयकलां आदारीक एक फावट म्हणजे तातूंत नियाळ करूया बायबल सेबास्त्यानाचें जिवीत आमच्या तीन भागांनी वांटून येता 3 पार्ट्स पयलो भाग आसा ताच्या जिविताचो 2,283 वर्सां हो ताच्या जिविताचो पयलो भाग बायबल सेबास्त्यान जेजूक बाबाय घेवचे खातीर फौजींत भितर सरता ही जॉयन्स द आर्मी हो म्हणल्यार तो फौजींत भितर सरता शिपाई जावप असो न्हय पूण ताणें आयकल्लें की गिरीक भाशेन जे बळकणीक आसात जायते क्रिस्तांव आसात ताका खूब पिडापीड पडटा ताचो भावान राखचे खातीर ताचो भावान सांबाळचे खातीर आनी बरी करून जेजूक बाबाय घेवचे खातीर बायबल सेबास्त्यान हे फौजींत भितर सरता जेजूक बाबाय पयलो पावलो बायबल सेबास्त्यान आपणाचें जिवीत जेजूक बाबाय घेवचे खातीर भेटयता अशें सांगतात ताणें तो खंय जे भाव आसले मार्सेलिनुस आनी मार्कुस हे खंय आपणाचो भावाक सोडूंक सोदताले पिडापीड पडटा ते कश्ट सोसूंक कसो जावन आपणाचो भावाक सोडूंक सोदताले पूण बायबल सेबास्त्यानान ताका ओगेपणान हांगासर बलपणीक ताणें ताका काळजी दिली जेजू विस्वासी हो पयलो भाग ताच्या जिवितांत आमी पळयता दुसरो भाग ताच्या जिवितांत 286 वर्सां 286 AD ह्या वर्सा दियोक्लिसियान हो पादशाह आसा ताका खंय कळोन येता हो शिपाई न्हय हो शिपायाचे दिश्ट रूप घेवन हांगासर भितर सरला ताका पयलीं तो बरो शिपाई पूण ताका खंय तांणी ताचो कॅप्टन केलो पूण ताका खंय कळोन येता हो क्रिस्ती भावाक शिपणावून तो भितर सरला आनी राजाक खंय पादशाक खूब राग येता आपणाक विकून दिलो वो आपणाक नाकारलो कसो इंग्लिशींत ताका म्हणटा ही फेल्ट बिट्रेड आनी हाका लागून रागान खंय तो फॉर्मल मार्क सांगता ताका भाले मारून ताका काबार दुसरो भाग बायबल सेबास्त्यानाच्या जिवितांत आमी पळयता हो म्हणून जरी पयलो तो गोवाय भितर सरता आतां ताका कश्ट पडटा कश्टाच्या वेळार ताच्या फुडें येताले ना आतां पळय हांवें भावाक जायते जाणांचो राग पडटा आतां म्हजेच कश्ट आयल्यात आतां भावाक सोडून दिलो पादशाक सांगूंक येताले हांव म्हजो भावाक सोडटा पूण आमकां ताचें जिवीत सांगता तो काळजीदारपणान सगळे भारे आपणाचेर घेता दुसरो पावलो ताच्या जिवितांत कश्ट भोगान फुडां पडटा पूण तूं जेजूची पुत्रा माथेवाचे वर्तमान 16:24 मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 24 जेजू म्हणटा कोणाक म्हजो पाटलाव करून खुशी आसत जाल्यार ताणे आपलो तो पुरीच घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान घेवचें हांगासर एक भाग्य आसा जेजू खातीर पुरीच घेता पुरीच सोडिना कश्टान भोगान फुडां पडटा दुसरो पावलो हो म्हणून इतले ताचे भाले सोडले की ताका पयलींच तेंकोंक मेळ्ळो आतां एके भाशेन ताका मातयेक लावचे खातीर एक विधवा मुखार सरली आयली नांवाची पूण जेन्ना तिणें पळयलो बायबल सेबास्त्यान मरोन नासलो तो जिवंत आसलो ताका खंय आपणाच्या घरा मेळ्ळो आनी ताचो परामर्श केलो परामर्श करून ताका परतून ताची भलायकी दिली हो म्हणून आतां ताच्या चिंतू येता आमी फुडें जायते फावट चिंतल्यार एक फावटी आमकां कश्ट पडल्या पुरो आतां परतून वचप ना कोणें म्हणलो आसलो आनी लॉस ना तुका पूण हो म्हणलो जेजूच्या मोगा खातीर ताच्या जिवितांत तो तिसरो पावलो आमी पळयता परतून काळजीदारपणान तो जेजूक बाबाय दिता पादशा सुशील येता पादशाक सांगता तूं कोत्ताय तें सारकें ना तूं क्रिस्तांवाक पिडापीड दिता ताचे निशेध मारता आनी बायबल जावन पादशाक बायबल सेबास्त्यान जिवीची मारून पडला बायबल सेबास्त्यान जेजूची उतरां साकार करता
कोणी जरी आपल्याच्या इष्टापासून आपल्याचा जीव गेलो हाचे परस व्हडलो भोग जाल्यार दुसऱ्या वाचपाक ती आयची दुसऱ्या वाचप मागीर पावलो आमकां उगडास करता शुभ वर्तमान बरोबर आपल्या म्हाका वडवीक न्हय म्हाका तो एक कायदो भोगान पाळपाचो कायदो जाचे खातीर हांव कितेंय करूंक तयार आसा गुलाम जावंक तयार आसा कितेंय करूंक आसा पूण हांव जेजूचो गोवाय जावं म्हजें जिवीत चलोवंक बाबड्यानो ह्या बागेन पावलची कुत्रा एके भाशेन बागेन सवास देवा आपल्याच्या जिवितांत पाळली जेजूचो गोवाय केला आयचे पयले वाचप आमी चिंतन आयकला जाल्यार जोबाची खबर मेळटा जोब आपल्याच्या आख्ख्या जिवितांत देवाक विस्वासी रावता ताचे तरेकवार पासाचे कोश येतात तेन्ना पळयात तो देवाक सोडिना आनी सांडिना बाबड्यानो आज जेन्ना बागेन सवास देवाक हांगासर मान दितात हो बागेन आमकां कसलो संदेश घेवन घरा वचून शिकयतात हेच भाशेन आमकां म्हणटा तुमच्या जिवितांतल्यान जेजूचे गोवायेचो साक्षीदार जाय कशें जातलें पयले सुवातेर जेजूचे साक्षीदार आमच्या खास जिवितांत जावं जिवीत सोंपलें बरें करता तेन्ना आमी बरें हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणून सोंपें पूण जिवितांत जेन्ना कश्ट येतात त्रास येतात पिडा येतात तेन्ना असल्या वेळांनी हांव जेजू म्हज्या सांगात आसा हें बरें हांव जेजूचो संदेश आमकां बातेवाचे शुभ वर्तमान 11 ऑगस्ट 28 लिबो जेजू म्हणटा सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी व्हड भार घेवन आसात ती म्हजेशी घ्या हांव तुमकां समाधान करतलो बाबड्यानो जायते फावटी तुमी कडेन चिंतल्यार जेजू समाधान करता काय तें हांव तुमचेच कडल्यान शिकलो कांय वर्सां आदीं हांव स्कॉटलंड पेडॅसांत आसलो थंयसर चडसो लोक मिसाक कडेन या हांव आसलो ते इगर्जेक भोव थोडो लोक येतालो पूण तातूंत एक फामील आसली आमची गोंयची आवय बापूय येता पयलीं चुकय नासतना मिसाक येताली एका दिसाक आवय म्हाका म्हळें तुमी सदांच मिसाक येतात बरें दिसता हांगासर चडसो लोक मिसाक येता आनी आवय म्हणटाली फादर आमी येताले तें बरो जाल्यार आमी येवपाक आनी फुडें सांगताली फादर कांय वर्सां आदीं जेन्ना आमी गोंय सोडून UK आयलीं तेन्ना म्हज्या घोवाक बरी सर्वीस मेळ्ळी जायते पावले येतात इतल्यानूच म्हाकाय बरी सर्वीस मेळ्ळी आनी पयशे आयले म्हज्या धुवेक सर्वीस मेळ्ळी आतां आनी जायते पयशे तेन्ना आमकां दिसलें आतां देवाची गरज आमचे लागीं जायते आसा पूण एक वर्स आनी म्हज्या गोंयकाराक गोगलान घालून ताका कामाचो हाडलो लोजयेन ताका हार्ट अटॅक आयले तो हॉस्पिटलांत आसलो ताचो परामर्श करचे खातीर म्हाकाय म्हजी सर्वीस सोडची पडली तेका लागून तें कोताय इतल्यानूच बाबा जालें म्हजी धूव आसा जी 5 वर्सां एका चेड्याच्या मोगान आसली ते चेड्यान ताका सोडलें शी वेगळी डिप्रेशन फादर एका फाटल्यान तूं तीच रावली असल्या वेळार म्हाका एक ताळगी आयली सुइसायड करून जिवीतूच पावलो सोंसूंक जायना कसली चिंता आयली तेन्ना उगडास येवन फादर नेमी एअरपोर्टार दाबोली वेळ आसतना भितर सोदता तेन्ना जाणटी शामाय आमकां पावोवंक येयली आनी भितर सोदता तेन्ना तिणें घुमट हाताक धरून म्हाका घेवन रावलेली बायको तुमी बायगांव वयताय केन्ना देवा सोडना काय ना आनी देव तुका केन्ना सोडना देवा केन्ना सोडना काय ना आनी देव तुका केन्ना सोडना फादर शामायच्या उपरांत मनांत आयलें देवा खूब भितर हाडलें घरा तेज सुरू जालो आमी मिसाक वचूंक जाय सगळे प्रश्न काबार जाले फादर पूण जेजून घोडाय दिल्या हे प्रश्न सोंसूंक बाबड्यानो आयचो पयलो संदेश आमकां सोंपला जेजूचेर बाबाक करुया तो केन्ना सोडचो ना आनी केन्नाय सांडचो ना दुसरो संदेश जेजूचे साक्षीदार आमच्या कुटुंबाक जावं आज आमच्या गोंयांत आमी जेजूचो पडकीचो आयतार समोर उरतात आज हांगासर आसलेल्या सगळ्या आवय बापायनी एक विचार करचो आपल्याच्या जिवितांतल्यान आमकां सगळ्यांक जेजूची पळोवप आमच्या भुरग्यांक बरी करून घेवंक आमकां आपयलें हे दिसत हे फाटले वर्स एक भाशेन आमच्या घरा येता आमच्या एकूच जागी दोतोर ना आनी ती आवय सांगताली फादर आमचे चेडूं आहा ते घरांतूच आसा केकी करूंक शिकला बिस्किटी करूंक शिकला बऱ्यो बिस्किटी करता तेन्ना ते पादरी ते सांगताले पादरी भुरग्यांक विचारलें आनी दोतोर कोण शिकयता ना दोतोर तो कितें करून शिकोवपानी ही गोश्ट काय दोतोर बाबड्यानो केकी करून राम लोक तुमी शिकोवपाचें आनी
जेजूची बरोबर फकत पातळी घेवपाची व इगोचेर घेवपाची आज बी सारकोच कोणी करून पाहिजे दुसरो संदेश आमकां सोंपल्यार आमच्या कुटुंबांची येता आसतना तोच जेजूची जेजूचो संदेश आमकां जो आमकां परतून जोवाच्या वर्तमानांत 13 लेबोडीक मेळटा जॉन चॅप्टर 13 वर्स 34 जेजू म्हणटा हांव तुमकां नवी आज्ञा दिता हांवें तुमचो भोग केला तसोच तुमी एकामेकांचो कर आमकां सगळ्या कुटुंबांचे जाल्यार आवय बापायक घोव बायलां पुतां घोवांक जेजू उगडास करता तुमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्या खातीर जीवन शिकात आज हो एक प्रश्न करचो सगळ्यांनी बरी करून भुरग्यांनी करचो कित्याक हो म्हणून थोडे म्हयने फाटीं आमचो एक पाद्री बाब ताका कोवीड जाल्ली आनी हॉस्पिटलांत आसलो तो आपणाचो अणभव सांगूंक म्हणटालो फादर कोणे तरी ताका आपोल हाडून दिलें एप्पल्स ताणें चिंतलें ते जायते आहा ताचे सायडीक एक धाप वाचलो आनी ताचो परामर्श करून ताची बायल आसली त्या दादल्याक कोवीड जाल्ली आनी तो पळय सारको जिवी नासलो तर पाद्रेन कितें केलें दोन आपोल आपणाक धरले उरलेले सगळे काडून ते बायलेक सांगलें ताका दी ते आपोल तो कांय जेवी ना भोवडेनो आनी फादर सांगतालो आपूण पळयतालो ते कितें करताले कितें पळय एक आपोल कातरून ताका दिलो आनी उरलेले आपोल पळय सगळे पोती घातले आपूण पळयतालो कित्याक घातले दुसऱ्या दिसा हो फादर सांगतालो हांगासर भुरगीं आसा चिंता आयकात आनी वचून घरांय सांगात हो फादर सांगता ताणें तुवें विचारलें काल आपोल दिलें तें कितें केलें ती सांगताले फादर तुवें आपोल दिलें बरें दिसलें आमी एकूच घोवाक दिला उरलेले सगळे आपोल घरा भुरग्यांक धाडले 5 दिसा फादर सायज जेवण ना तेका जेवण ना देखून तुवें आपोल दिलें बरें दिसलें सगळे आपोल काडले ते घरा धाडले आनी फादरान विचारलें आनी तुजें कितें तुवें एकूय खावंक ना ती सांगताली फादर भुरग्यांक खायले आमचें पोट भरतलें भुरग्यांक खायले आमचें पोट भरतलें भुरग्यांनो विचार करात माय तुमचे चिंता आपल्याच्या भुकेचे चिंतन आसतना तुमची भूक मारून भुरग्याची भूक मारून आवय बापाय जायते हात विचारतात जायते भोगतात आज भुरग्यांनी एक विचार करचो आमची मागणी गाडी आमचे खातीर कितले त्रास काडटात आमी ताका खुशाल करून आमी कितें करतात आनी तो दुसरो संदेश हांगासर आसलेल्या सगळ्यांक न्हय फकत भुरग्यांक सगळ्यांनी विचार करचो हांव घरांत आसा ताका म्हज्या आसल्या विशीं हांव दुसऱ्याक खुशालकाय हाडटा म्हज्या आसल्या विशीं घरांत आसा ताका खूश दिता दुसरो संदेश जेजूचे साक्षीदार आमच्या कुटुंबात आनी निमणे स्वातीन जेजूचे साक्षीदार ह्या समाजांत जावंक वावुरले वावुरलेलो तोच जेजू आमकां परतून संदेश दिला जोआच्या शुभवर्तमानांतल्यान 14 वर्स 24 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 जेजू म्हणटा हांव वाट सोप आनी जीव जेजू आमकां सगळ्यांक स्वताची जिविताची वाट दाखयली म्हज्या तुमच्या जिवितांतल्यान ही स्वताची वाट चलून आनी स्वताची वाट दुसऱ्याक दाखोवंक आमकां आपयली वावुरलेलो परमळकारांक सगळ्यांक शाबासकी दिता कित्याक सोयबाचेर जेन्ना आक्रमण जालें व्हडले मेगा प्रोजेक्ट जाताले तुम्ही जायते जाणांनी खाजगीपणान ह्या जायत्या प्रोजेक्टाचेर तुम्ही निशेध मारलो तुमचो काम सांबाळून ही सृष्टी सांबाळून तुम्ही खाजगीपणान जायते जाणांक आवडली शाबासकी दिता पूण विचार करचो आज आमच्या गोंयचेर आक्रमण चलता जायते प्रोजेक्ट आसात आमची गोंयची सृष्टी काबार देवान सोबीत सुंदर गोंय आमकां फावो केला ते राखून सांबाळून आनी ते फुडले पिळगेक दिवंक म्हजो आनी तुमचो कायदो आनी आमी तो आमचो कायदो पाळिना देवा मुखार आमी थोडे जबाबदारी भावनेनो आमचे राजकीय फुडारी आसात पॉलिटिशियन आसात ते राखतले म्हणून ताचेर पातळ रावचे न्हय पूण आमचो कायदो केरी भाशेन पाळचो आनी केरी भाशेन आमी आमची सृष्टी सांबाळून स्वताची वाट चलता आसतना आमकां सगळ्यांक स्वताची वाट दुसऱ्याक दाखोवंकूय आमकां कायदो आसा कवर करता हांगासर तरणाटी आसात ताका एक संदेश भावनेनो कांय काळ फाटीं हांव गोवा मेडिकल कॉलेजींत पणंपेट गेल्लो येता आसतना एक तरणाटे चेडूं सुमार 20-22 वर्सांचें धांवून आयलें आनी हाताक धरून हांव पार येवन पडटच म्हाका म्हणूंक लागलें फादर मातशें व्हरलें आनी भावाचे बागेक व्हरलें भाव सारको व्हरना आनी वखदांनी व्हरलें ताचे बरोबर हांव गेलो भावनेनो आनी खूब तोंडाक जालो तरणाटो चेडो सुमार 17 वर्सांचो 17 वर्सांचो चेडो
सगळे ट्यूब लायलेले आसले हांवें मागणें केलें आनी वयनीक विचारलें बायको भावाक कितें जालें फादर ड्रग्स घेवन सोरो पिवन ताचो लिव्हर पिड्यार जालो भाव म्हणून आनी खूब दुखलें मातसो राग हांवें विचारलें कसलें काम करतालो तो कांय काम करनासतना हांवें म्हणलें कांय काम करनासतना जाल्यार ड्रग्स घेवन सोरो पिवन पयशे कोण दितात तेन्ना रडोन सांगताले फादर आमच्या गांवांत अमेरिकेक यूके घालपाक आनी बोटीचेर साकलेक जायते चेडे आसात जितली पावटी म्हजो भाव बरो जावन सोदतालो तितली पावटी ह्या बायलांतल्यान येताले आनी ताका व्हरोन घेवयताले बरे फ्रेंड केन्ना जाल्यार फादर म्हजो भाव आज बेडाचेर हांगासर कश्ट आसा विचार बाबानो आनी भयणानो तुमी यूके आसात अमेरिकेक आसात घालपाक आसात बोटीचेर आसात तुमचो झाडां हालयनात खूब कश्ट करतात जायत्याचे कश्ट आमी पडयतात तुमचे हांगासर तुमचे पयशे कश्ट करून येतात ते बेश्टे कोंकणावून तुमकां आनी दुसऱ्याक पातकाक घालिनात आज तो निमणो संदेश आनी निमणो प्रश्न सगळ्यांक म्हाका तुमकां आमच्या जिवितांतल्यान आमी दुसऱ्याक खंय पावयतात दुसऱ्याक जीव सोशी पावयतात वा दुसऱ्याचें जिवीत आमी दिसवणपणाक पावयतात देवाच्या मोगाखातीर बायल सेबास्त्यान आपणाच्या जिविताचें समर्पण केलें ते देवाचेर आमचोय बाबाक दिला घडटा जाल्यार हात जोडया आनी व्हडल्या तरेन म्हणया सोंपमांता देवा सोप पवित्र बाबा स्वर्गांत आनी पृथ्वीचेर शांतस्था आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे सुद्दां आमच्या सगळ्या पवित्र आत्म्याक दिवपी सांबाळो आग्वाद पारिमान समोर वास्तव्य काळात पोचोस ताका तूं साथ सोडलो तोबे लोक ताका पिडिलो तोबे देवते केलो तिसरे दिसा वेळार पावची उंचा स्वर्गाक चडलो सोप पवित्र देव भाशा दुसऱ्याक पोचला पिकांची वेळेची दुसरी करून केलो सोपांता पवित्र आत्म्या ताका पवित्र सुरे भोवपाचे एकता पाताचे अवसरे कुडीचे शिवत्व शास्त्राची शिकली भावार्था आनी नागरिकाई आमच्यो गरजो देव उपकार करता आमचो बाप साहेब वीज साहेब याज्ञिक तशेंच म्हणपाची आपल्या आपोवण्या वरवीं क्रिस्ती पोरचेचो बावाट काडून जबाबदारेन वावुरतात ताच्या वावरांत तांकां आडकोळी येता तेन्ना पवित्र आत्म्याचो आदार तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया आमच्या सरकारी वडिलांनी आपली जोडणी चलयतना आपली कोरी जबाबदारी आपले पोरचे सोबे कितें ती वळखून घेवन समेस्तांक फावो जातल्यो सवलती मेळून दिवन आनी अदीक करून ह्या संकश्टाच्या वेळार गरजेपणाचे आदार पावून वावुरतल्यांक पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया भुरग्यांक मुलावी क्रिस्ती धर्माची बरोवप कुटुंबांतूच आवय बापाय वरवीं मेळटा दर एका आवय बापायन आपली जबाबदारी वळखून घेवन आपल्या भुरग्यांक जेजूचे वळखी बराबर बऱ्या तोडपांनी वाडोवन भार घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया आयज आमी दोन प्रांतीक जेजूचे वळखीचो दीस आमच्या गोंयांत समोरता क्रिस्ती दोन शिंपणेचे केंद्र समेस्ताच्या वावरताची आकारणी करून आनी जेजूचे वळखीन भुरग्यांक वाडोवन वेगवेगळ्या उपायां वरवीं
आयज आमच्या कपेलान आमच्या आजकारांनी भाग्यवंत सभासेवाची परब समोरता ताच्या भावार्थाक गवायकी दितेली जिवीत फाटल्यान दिसांनी आमी अणभवला ताची पावलां घेवन आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत भावार्थाचे गवाय जावन दीन आनी गोड आमकां मागुया. नवें आनी परब समोरून सगळ्या सॅक्टरांचो आमकां सहकार आनी आदार मेळटा. तांचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर भाग्यवंत सभासेवाची मजतीन भरपूर आशीर्वाद पडून बाबा लागीं मागुया. बाबा मोगळ्या ही आमची मागणी थंय स्वीकार आनी गरीब भाशेन भाग्य सभास्थावाची देख आमच्या बऱ्या कर तुझ्या पुताचे आमी खास जिवितांत कुटुंबांत आनी समाजांत नीज साक्षीदार जावन आमकां उदार काडीस फावो क्रिस्ता आमच्या सोबया वरवीं Boccia Papa Beneno, Emoji आणि तुमचे बलिदान सोड पोतेदार देव बाबा मानता बसण्याचा आपण पाहतो. सोड पोतेदार आणि गोपयान देवा साबास्त्या तुझ्या रोग साक्षात आपल्या गोष्टा वळवण्याचे सोय करून तुझे कृपा देवी ताच्या जैताचो दीस समोर ओंकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता आमच्या दुस्मानाच्या पासाचेर आनी काळजाचेर बरोबऱ्यान जैत दिवंक सामच्याक निरंतरी आमकां तुजो आदार दी क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे स्वामी आसूं आमची काळजा उपहारूया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक विपासूया सर्वेस्पराक पवित्र बाबा सोर पृथ्वीधरा आनी शास्त्राच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका विपासून पावो हो कायदो नेमीचो आनी आमच्या फायद्याचो साबास्त्यांव तुज्या लोक साक्षात जेजूच्या पावलांनी चल आनी आपले रोगोक मारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली ही पळय तुका गवाय दिवच्या आमकां तूं घट करताय आनी अशें ताचे असोकताय क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोट चुकून न्हय परतून आयताय
देखून सोयीच्या देवदासाखातीर आमी प्रेतुमेर निरंतर संतोषान तुजी स्तुती गायता. तुझ्या पवित्र आत्म्यात धरून इंडेनी पवित्र करून आम्ही मागता. सावत्यांका आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची खूप आणि आपलेच खुशी गोष्ट करून सोसूक वेचारी ताणे उडो घेतलो. तुका निर्वासून तो बोललो. तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणे, ओ तुम्ही सोमेस घेयात आणि खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची. तेच पुढे जेवण जातोच ताणे काळज घेतली. तुकाराव्यान तीन वासून ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणे, तुम्ही सोमेस घेयात आणि आपले घेयात. ही म्हज्या रोगताची काच नव्या आणि सासणीक खोराची किरण पातकाची मोगसोडे मेळच्या तुमची पासत आणि सोमेस मनशा पासत ते बरोबर हे म्हज्या उगडासाक करात. तुझी मुखारयोगा तुझी सेवा कर आमकां फावोकडे देखून आमी मुखार नीट वाचता आनी जेजूची कुडारी रगत शेवकर आमकां सोमेसता. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करून आमी गमुरतायेन मागता. सर्वेश्वरा आपके पृथ्वीचेर विस्तारून तुजी पवित्र सुबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बायबल बाबा, फलीप नेरी आमच्या गौरी बाबा आनी सगळ्या ह्या तिका आपली मोगान वाड. पुनर जीवनपणाचो परवासो जाय ते आमच्या बाबा भयणाची काकूळ कर. फादर सावन दिसवा ह्या आमच्या पात्री बाबाची काकूळ करून आमी मागता. कारवार तुजी शर्मीत मेळटा सोमेस्ता तुजे पोसरी मुखामोर पडत फावो. आम्हा सोमेस्ताची दया करून आमी मागता. आंकवार बारे देवाची वारी सकाळी तिच्या पोटी बारक्योचुसे बागिवून दवर उरता. आमचो गोंयचो आस्कारी बारक्यो सेवास बारक्यो सभास्त्यान आनी सोर वाडीत बाबा मोग्यान सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वाडमळे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर.
Gesù Cristo तुझ्या 야 Gesù volvi, 야 Gesù Salvador, 야 Gesù dai, obigat necai coran, surgo vinar papa, surgandarai poi pontuka, sasna cha sasna. Pada Sebastian, आपणाची जिवी जिवीचो साक्षीदार जावन ताच्या मोगाक ववायल्यो करची ताची देख घेवन आमी जोडयलो आमच्या खास जिवितांत आमच्या घराब्यांत आनी समाजांत जेजूचे खालचीदार साक्षीदार जावन आमकां करपाक लागलो म्हणुया आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सकाळ सकाळ तुझी संवसारांत आमचो दिसपट्टो इतिहास आनी आमी आमचे चुकल्याक पोशिता तुझी आमची प्रार्थना बस आनी आमकां तारीफ करून वायटांतली आमकां दिवा सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां दिवा दया करून जिवितांत समस्या सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरपटाक जेजू क्रिस्ताचे आमी परमशान पावता तर आमकां तुज्यो दार पाकळटी सोर पातकांतली सुरळी आनी सोर आकारांतली वाटाय सोर्गीया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुदांक पळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर पूण तुजे पवित्र सोयेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे खुशी परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सचियताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदाकाळ तुमची सोबी आसूं एकामेकाक शांती दिवं
प्रार्थूया सर्वेश्वर आमच्या प्रीतीच्या बाटो समस्त्या तुझ्या बाटून रोग साक्षात तुझे सेवेन विश्वासी आणि गोष्टा मनात सोयी तुवे केलोय आम्ही शेवला त्या पवित्र जेवणावरवी आमकां दिसाच्या आत्मिक सुसात गोट आणि सोयी होतो या मी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी पुढल्या विचारात अंगकोकणात मी असलेले 40 वर्षाचे माझा बोलवाशी सांभाळून चक्रबाई तुमच्यापैकी आज आमचे गोयन संघाचे वैशी जे तिथे ओळखीचं दीस वाटतात आम्ही मानविता तेच बरोबर ज्ञानी केला बाबा बोईनानं बोलत कोण दितात इश्वर कोण दितात बोलवलेली आवय आणि बापूय एका कुटुंबात झाले तातूंतले कुटुंबां भायर सरतात जाल्यार आवय बापूय पयली संदेश करा ते उपरांत आमची संदेश करा हो भाव करतात आयके गोंयान आमचे भुरगें ही संदी धरून सगळे संदेशकारांना आमच्या भारी भावतात हो संदेश ते भुरग्यांक कळून घेवन ही जेजूची ओळख त्याच्या कारणान घालून भावतात सगळे संदेशकार कारणांत आमच्या बसकी दिता हांव तांकां घेवन वचता विनायकचंदान आमी ह्या गोंयच्या दोतोरीच्या वावरा खातीर आमी भेटयता आतां तिसरे मीस पावणे 10 वरांचे 9:45 आनी ते तेच भशेन भेटयतल्या सेक्टर 20 आनी 21 ह्या कुटुंबा खातीर सेक्टरा खातीर पयल्या मीस आमी भेटयला सेक्टर 22, 23 आनी 24 हे दुसरे मीस आमी भेटयला सेक्टर 19 आनी 20 आनी तिसरे 21 आनी 19 आनी 20 भेटयतल्या गोंयनानू तुमी जाणात ह्या वर्साक कोणाची जेजूचा वातावरण करचे हांगासर नव्यानी आमी घेवंक ना कित्याक तुमचे खातीर ह्या कुटुंबा खातीर सगळे मिसां सेक्टर बाय मांडून घालून तुमचे खातीर सगळे मिसां नव्यान सुरू जाला ते मेरेन त्या आयज मेरेन तुमचे खातीर आमी भेटयल्यात हे तुमच्या सगळ्या कुटुंबा खातीर आमी भेटयल्यात मुझे दिनवास कमिटी की बरी भावुकतात हे कोकणाची काळजंता नव्याच्या बसकी दिता दिनवासता आनी तेच बरोबर शरीर सबसकी आनी मुझे दिनवास नोव्हेंबराचे 3 तारखेर आमी वर्स नव्यान सुरू केलेली उक्ती केलेली जी बंद आसलेली मार्चाचे 21 तारखेर ती बंद आसलेली पयली आनी ते मेरेन विष्णू साहेबाची परवानगी घेवन जावं कोऑर्डिनेटिंग टीम जावं सेक्टराचे लिडर्स हाका फुडें काडून आमी हो भाव फुडें व्हेलो आनी बरें बरें शाबासकेचें उत्तर म्हणलें सगळे लिडरांनी ह्या सेक्टराच्या 40 मिसरे सवालांची येवन ती रेडी जाताली जावं टेम्परेचर पळोवपाची तयारी करून सॅनिटायज करपाची आनी सगळें करता न्याय बरें केला हांगा सगळ्यांचोय काम केला त्या खातीर सगळे म्हणटात सगळे ह्या सेक्टराचे लिडरांक शाबासकी दिता आनी दुसरी कोऑर्डिनेटिंग टीम आहा तांकांय हांव कार्ड घालता आयज घेवन वचता आनी फुडाराकूय हे मेरेन हें खबर जातलें आनी विष्णू साहेबाची आमकां दुसरे भाशेन ही डायरेक्टिव्ह केली ते मेरेन आमी हें करूंक जाय केली भाशेन सॅनिटायज करपाचें जावं ते मास्क घालपाचें आनी तेणी भाशेन हो सोशल डिस्टन्स आमी सांबाळपाची तर ते मेरेन हे बाबतींत तुमचो सहकार आमकां मेळटा आनी फुडाराकूय मेळटलो म्हूण हांव रावता आनी आजूच फुडें तुमकां तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागता तेच बरोबर आमकां सहकार केला जावं देणगी भेटयल्या जावं ते बॉक्सांनी घालून जावं बरें कमिटी लागीं हाडून घेवन जाल्यार सगळ्यांक हांव कार्ड सांगता वाचता आनी आमकां बरें वचपाची गरज ना आनी सर्व परिणाम दोनूच पुत्र पयली स्वाती हांगासर म्हाका आमंत्रण दिलें देखून दिसाची भेट भेटून देवाचो बरोबर करून तुमच्या पार्टिकाराक साऊथ आनी तेच बरोबर पार्ट Rosa, Luis Brito, tukas
सगळी बरो वावर करतात तांचेर देवाचो भरपूर आशीर्वाद मागतात आनी अदीक नेटान हो वावर फुडें वचो. सर्वेस्पर तुमची सोगे आसूं. सोड बदलिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर आपलो सुभाग आशीर्वाद घालो. Bagi sahabat-sahabatci देखील जेजूचे गोवाय जावं वचून या ख्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. Pembuahan dalam sangla, mais mencepukan yang telah mengenai rasa padanya. Jadi pada posisi waktu silva, amcik hasil sedar terdaun berlito. जो राय वचन पाठकर स्वभावता उपस्मान या संसार जोडला पुढे विषय बदल नका होते म्हणजे सापेक्षवता आणि पुढे विषय सांगून तरी आम्ही सोबत आमच्या बाबतीत बाबा